हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशा आहे तुम्ही? आज आम्ही फिश थाली केल्या. उकळ्या तांदळाचे शीत केला, सुंगटां भाजून घेतले, सुंगटां भेंड्याची कोडी केल्या, केबेज केल्या, राणे फ्राय केले, नुस्तें, सालाद, पापड, पिकल आनी रोशाद बांगडो. हे आमचे जेवपाक. आनी तुमकां लायक जालें जाल्यार शेअर कराय, लायक कराय, सबस्क्रायब कराय. ओके, बाय.
गोवन फुडीजान हें जेवण तयार केलां. सुंगटां, राणो, तशेंच रेशाद बांगडो, कॅबेज आनी म्हजी आवडीची भेंड्याची कडी. तर गोवन फुडीज ह्या चॅनलाक तुमी सपोर्ट करा. तांचे व्हिडिओ लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.